सरकाराची गृह आधाराक चाळण वीज खात्याच्या 18 कर्मचाऱ्यांक शॉक तांच्या बायलांचो गृह आधार बंद आता मेरेन घेतला ताची रिकव्हरी हप्त्यांनी 20 लाख रुपया करतले रिकवर। पंचायत वेचणुके खातीर पहिलेच फावट वेचणूक आयोगान लॉन्च केलो लोगो। उमेदवारांनी आचारसंहिता पाळची, उमेदवारांच्या सगळ्या गजालींचेर लक्ष म्हूण शिटकावणी, लोकांनी मतदानाक येवचे म्हूण उलो। पंचायत वेचणुके खातीर प्रचार 10 मेरेन 12 धांक बंद, उमेदवारांचेर लक्ष दिवन फ्लाईंग स्क्वॉड, सोशल मीडिया पेपरांच्या टीव्हीच्या जाहिरातींचेर लक्ष, वेचणूक आयोगाची शिटकावणी। 9, 10 आणि 12 ऑगस्टाक ड्राय डे, सोरो विकपाक बंदी, पंचायत वेचणुकेच्या फाटभुंयेर निर्णय, सरकारान जारी केली अधिसुचोवणी। स्मृती इराणीच्या धुवेच्या कथित बार रेस्टॉरंट प्रकरणाक लँड फिलिंगाचो अँगल, सिली सॉल्स कॅफे अँड बार लँड फिलिंग करून उबारला म्हूण आयरिशाची सीटीपीत कागाळ, टाउन प्लॅनर करतले इन्स्पेक्शन। कन्नड भाषेबरोबर कोंकणी भाषेत पंचायतीचे कामकाज करपाचो कारवार चित्ताकुला पंचायतीचो थाराव, नाम फलकय कोंकणीत, थंयची पंचायत अध्यक्ष म्हणटा कन्नड राजभाषा, कोंकणी मायभास। दाडाचीवाडी पेडण्या मोपा लिंक रोडाचेर ॲक्सिडेंटात 19 वर्साचो तरणाटो आगताक सोंपलो, ट्रका पोंदा चिड्डून मरण, 2 व्हीलर काबार, लोक म्हणटात ड्रायव्हर सोरो पिवन टायट। गोंय टुरिस्टीक स्टेट, टुरिस्टांची बोलसाय गरम आसता तेन्ना नसत्यो गजाली जाव येता। संवसारीक मानव तस्करी दिसा निमतान डीजीपी उलयलो, बेकायदेशीर स्पाचेर कारवाय, कायदेशीरांक आडमेळी ना। पोगो बिल मरूंक ना अजूनय आसा, विधानसभेत जो मेरेन ताचेर रिजेक्ट म्हूण शिक्को बसना तो मेरेन बिल आसा म्हणटा आरजी फुडारी मनोज। येरादारी सप्तका निमतान फोंड्या पोरणे बाजारांतल्या सरकारी हायस्कुलाच्या विद्यार्थ्यांची फोंड्या शहरात जागृती फेरी, येरादारी खात्याचे अधिकारी वांटेकार। मडगांव हेल्थ सेंटर मडगांव वतीन आयज कोविड टिका उत्सव, लोकांनी बुस्टर डोस घेवचो म्हूण उलो। देशात कोविडाच्यो नव्यो केशी 20,000 वयर, ॲक्टिव्ह केशी 1,43,000, फाटल्या 24 वरांत 54 जाण सोंपले। आयआयटी खातीर परमनंट कॅम्पस मेळटलो, आश्वासन न्ही, विश्वास दिता आयआयटीच्या दीक्षांत सुवाळ्याक मुख्यमंत्री प्रमोद सावंत उलयलो। सुकूर बुटकी वाड्यार नार्कोटिक्स डिपार्टमेंटाची रेड, नागोवेच्या राजकुमार दासाक 2 किलो गांजा सयत धरलो। ज्येष्ठ नागरिकांच्या सुरक्षे खातीर गोंय पुलिसेची खासा मोहीम, सगळ्या ज्येष्ठ नागरिकां मेरेन पावपाचो यत्न, ग्रीटिंग कार्डां दिवन उलोवप, 15 ऑगस्ट मेरेन मोहीम। मुंबईत स्वायन फ्लूच्यो केशी वाडटात, मुंबय सिव्हिक बॉडीन टेस्टिंगे खातीर काडली खासा गायडलायन, 100.4 ताप आसल्यार घसो दुखता आसत जाल्यार स्वायन फ्लू टेस्ट। पोन्ने गोंयच्या बेकायदेशीर बांदकाम आड सरकारान कारवाय करची, टीएमसी मागता, टीसीपी मंत्री आनी पंचायतीन अर्ज दिवनूय बांदकाम खंय आसा तश्शे। काँग्रेस फुडारी अधीर रंजनान मागली राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मूची माफी, बरयलो माफीनामो, राष्ट्रपत्नी म्हूण केल्लो उल्लेख। वीज निर्मिती केंद्रांची बिला फारीक करात, उज्ज्वल भारत, उज्ज्वल ज्योती ॲट 2047 सुवाळ्यात प्रधानमंत्र्याचो राज्यांक उलो, 2.5 लाख कोटी रुपयांचे देणे बाकी। बर्मिंगहम
कॉमनवेल्थ सर्तीत भारताचे खाते उगते वेट लिफ्टर संकेत सरगरान 55 किलो गटात जिंकले रुप्या पदक.